हय पळयला न्हय आमचे गोंयचे गोंयकार कोंकणीच्या मोगा बसत जेन्ना ते एकठांय येतात तेन्ना आमची गोंयची कांतारां तांच्या ओंठाचेर खेळटात आनीक ही कांतारां पळयतना आनीक ही कांतारां आयकतना खूब बरें दिसता. चल आमी तांचे कांतारां आयकून घेवया. Porque azul vorta sobita e sobe, muita boa magarache. Zara bara mi bola suka te kore, shitor bare kite bada eche. Kai kore ulo suriche, agar te dograche, eras goitarache. La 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 la. गोंयकार एकठांय येतात आनी गोंयचो वास गोंयची शीतकडी गोंयचें नुस्तें हें एकठांय आयल्या उपरांत हे गोंयकाराची खुशालकाय हांगासर भायर सरता. जेन्ना सुटी मेळटा तेन्ना हें सगळें तुमचें चलता आसतलें. हांव तिचो एक मोवाली पूत, विचार कितें जाय तें तिका. कितली जाल्यार ती तुजी माय, वर्सें बरें दिसना म्हाका. घरांतलो तिणें म्हाका भायर घातलो, काजार जावन हाडला म्हूण तुका. तिणें तुका सोडूंक दिला, विसरना नांदो नाका काय. हांव तुजी बायक बरी पूण ती तुजी काशा रोखाची माय. इतलें तुका वायट करून काळीज तुज्या वट्टा दिचे नाय. म्हाका सांगलेलें आपूण मेल्यार पासून घरांत दवरिना काय म्हूण माय. म्हणटच मदें मदें तुमी तुमचो जो वावर आसा तोय तातूंत मिसळ करतात, खंय रावतात तेवूय मिसळ करतात. हय म्हाका खूब बरें दिसलें. तोराच्यो शिरो फकत आमकां गोंयाच मेवता काय आमी म्हणटाले. चालूच दवरत. तेतून बाब इतलेंच न्हय, तुका जाय जाल्यार सोराकाची कडी पासून करतात आमी. काजूची पासून लास्टाक चित्रा हाऱ्या भाजगो इस्कोलाच्या बाकारांत
सांचो नाय म्हूण तुवें सांगलेलें काजार करून भावांनी मोठ्या रिणां काडून भागा केलेले जाती मागून देकार गेलोय रे उतर दिलेले चिंतल्यार म्हजो करूंक पोती फामील तुजी मानता जाती देवान आमकां निर्मुग्धारे सोडले राती चिंतल्यार म्हजो करूंक पोती फामील तुजी मानता जाती देवान आमकां निर्मुग्धारे सोडले खरें म्हटल्यार हांव समजतालो की फकत हे मनान दवरून ते कांतारां म्हणटात काय पूण पळयत जाल्यार तांचे लागीं लिरिक्सूय आसात म्हणटच जें गोंयांत मेळना तें हांगासर दुबय आमकां मेळोन खूब सोंपेपणी मेवता आनीक थोडे मनीस आसात जे सगळें कितें मेवता ताका वेंग मारून ते सांबाळून दवरतात खरेंच तुमच्या सांगाताक खूब बरें दिसलें गायत रावात परत यो Okay, next. वियास मारून रावायला मोठी जायते कामोन मारिना फोडी कित्याक कामोस गातार ओटी वजारांनी हांवें जोडल्यो नोटी वियास मारून रावायला मोठी जांबवला मारिना फोडी कित्याक कामोस गातार ओटी अमेरिका गोरी तुम्ही येराम ना बेड वाजताना सोनू सोनू मोरे बाबा तुका जाय देगा आनी चेडवा कितें रे वारे वारे वा अमेरिकाक जोडीक देव तुम्ही येराम ना बेड वाजता सोनू मोर दोशी जाव सोर्ग मोरे बाबा तुका जाय देगा आनी चेडवा कितें रे वारे वारे वा बोरे चेडवाचे फोटो काढून हाडटा बोरी चेडवा तिनाच्या मोगान पोटा पोटा ती पायशी माडाची सोडना तारवोट्याचे आयकोंक गोडना ते बोरे चेडवाचे फोटो काढून हाडटा बोरी चेडवा तिनाच्या मोगान पोटा पोटा ती पायशी माडाची सोडना हांव सोजमलोलो जायते फावटी अशें दिसतालें की बरे बरे सिंगर जे जायतीं कांतारां घडटात आनी आपलीं स्वताचीं म्हणटात ते दुसऱ्यांची म्हणची ना काय म्हूण पूण खरेंच हांव खुशाल म्हजे बरोबर एडवीन आसा एडवीनूय तितल्याच उमेदीन आनी तितल्याच नेटान आणि तो जावन आसा म्हजो मिंगेल रोड म्हजो फेवरेट कंपोजर खरें सांगतलो जाल्यार आमी तांच्या कांताराचो वाताचो उगडास करूंक ही कांतारां आमच्या फुडल्या पिळगेक भुरग्यांक मेवची ना आमी म्हणटली जाल्यार ती जिवी उत्तली म्हाका दिसता ही आमचे फुडले पिळगेक ही कांतारां दवरतलो जाल्यार म्हाका परत परत दुबय येवचें पडटलें इतलेंच न्हय केतन बाब ही कांतारां आतांचे पिळगेन आयकूंक जाय आनी सजमूंक जाय तांणी कसले उमेदीन कसल्या बोर्डान ही कांतारां म्हटल्या पळय ती कसले उमेदीन ही कांतारां म्हटल्या पळय ती आनी हेच उमेदीन ह्याच बोर्डान ही कांतारां तांणी आपली आतां ही नवी भुरगीं येता पळय तांणी म्हणूंक जाय कित्याक आतां तूं जाणा आमकां मातसो वेस्टर्न कल्चर लागता सो हो मातसो आमच्या मतींतलो पयस करून सारकें आमचें गोंयकारपण आमची अस्मिताय जी आसा ती आमी दवरूंक आमच्या भुरग्यांनी जी आतां कांतार करता पळय तांणी ही अस्मिता आमची दायज आमचें जें आमचे लागीं आसा तें दवरूंक वावरूंक जाय
आमची संस्कृती, आमचें दायज, आमचें गोंयकारपण, आमची मायभास आनी आमचें संगीत, आमचें तियात्र हे आमकां सगळे एक पॅकेज कशी ह्या दुबयच्या शारांत मेवल्या. खरेंच तुमकां मेळोन खूब धादोशी, खूब खुशालकाय आनी खरेंच हांवें एक गोंयांच आसलेल्या भशेन दीस सारले. तरी आसतना जें दुबय आसा तितलें गोंयकारपण गोंयाक आसा काय हातूंत म्हाका आतां दुबाव पडोंक लागला. हें देंवतना बाब तुमी आतां दुबाय पळयलां ते तुमी वचून आतां गोंया पळोवंक जाय हे भाशेन गोंयकार कोण चलता जाल्यार. गोंयांत आमचे गोंयकार ही कार्यावळ पळयतात. ओके पळयतात तें सारकें पूण हांवूय गोंयांत रावन आयला. गोंयकार एक टायमूच मेळना एकामेकाचे मेळोंक हे भाशेन उलोवंक. हांव म्हजें मागणें हे भाशेनूय गोंयांत चलोंक जाय. हो मोग जो आमी हिंगासर करतात तेवूय थिंगा गोंयांत चलोंक जाय. मोजे बायलेचेर दोळे पोटाय सांग कितें कारण कोकमांची काकोरी नाका रागाच्या बारान मायना ह्यो कागरम्यो आसाक तुका गेलो वरो पूण तुजी बाय रावता आपल्या मायच्या दारान मोजी बायल मावडे रावल्यार तुजे कित्याक फुटतात दोळे बाय मागीर रावून आनी बायल बोले वडवडे तितल्या झाडाच्यो बायलो मागीर रावता तूं वचून पडे बायलांक मागीर तुता ते तुजीच पाशी बाय गोडे येस कांयच भिनाका. तुजे बायलेक समजावन परत ताका हाडपाची जबाबदारी आमची. हेंच हांव करूंक सोदतां तेजोन बाब आनी हांव सजमतां एक दीस तरी तें येतलें म्हणून. ही पार्टी मुखार वेता वेता कोणी म्हणटलो की सोरो पिवन तायट जाल्यात काय म्हूण. ना, आमचे मदें जायते जाण आसात जे सोऱ्याक हात पर्यंत लायनात. खरेंच बरें दिसता. पूण थोडे आदले जे उगडास आसात ते उगडास जिवे जाल्या उपरांत खूब काळजाक दादूसकाय भोगता. आनी असलीच दादूसकाय आमचो भाव एंटनी दे नुवें हांचे कडल्यान हांव पळयता आसतनाच हांवें म्हटलें एंटनी आमी हें रिकॉर्ड करुया. तर रुजार रोड्रिगीसाचो थोडो उगडास ताणें ह्या खिणांत काडलो. हांव तुमच्या लागीं मागतां बरे भाशेन हो पळोवंक. सारको त्रास सांगाल मरे म्हाका सारको त्रास सांगलो. हांव भाव म्हणटा म्हाका मांदन पासून घेवन ना मरे बाबा. येसो भाव भयण आनी म्हाका केन्ना नाकाय केन्ना नाकाय. चिती नासता उदका फुड्यान येयलो धांवून ह्या उदका पळोवन जिवो चडलो भिवून. कोण याडाचेतले मूड लावता ह्या उदका फुड्यान पावोन नाचल्या परत घरा येता आनी इलो येड रावून.